तुमकां खबर आसा कोणाची खंय मूय सांडली आनी ती मूय सांडली आनी लोकांनी सोदून दिवची म्हूण ताणें पोस्टर लायले जाग्या जाग्याचेर ते मुयेचो फोटो घातलो आपली ईमेल एड्रेस घातलो आनी ते पोस्टर वचत थंय गेले हे फकाणां चल्ल्या काय ना गोंयची फकाणां चल्ल्या कोणाची फकाणां चल्ल्या हें सगळें एनालायज करपा खातीर आमी फास्ट एडिटर्स स्पीक घेता तुमच्या मुखार विशय आसा होर्डिंग आनी पोस्टरा विशीं आमी पळयलो एक पोस्टर मूय ना खंय मूय ना म्हणटकर ताणें पोस्टर मारलें वचत त्या पोस्टराचेर कळटा की ताजी मूय आतां ती मूय काय तेजी मेळची ना आनी ती मूय ताजी न्ही तो फकाणां करता ही फकाणां तो फक्त मुयेची करना स्वता फकाणां करून घेना जाल्यार सिस्टमाची करता कारण तो पोस्टर ताणें प्रत्येक कडेन लायले उपरांत तेजे डिफेसमेंट ऑफ प्रॉपर्टी जाता ताजेर कोणूच एक्शन घेयना हें ताका खबर आसा आनी आपल्याक कोण काय करचो ना हेंय खबर आसा म्हणून तो मनीस ब्लँटली आपलो ईमेल एड्रेस दिता विशय आसा फक्त पोस्टरांचो न्ही जाल्यार होर्डिंगाचो गोंय आज सद्या टुरिजम डेस्टिनेशना परस ब्रँडींग डेस्टिनेशन म्हणून फामाद जायत आसा कारण आमी पळयता दरेक तरेचे ब्रँड जे भायर आसा ते हांगा येता आनी व्हडले व्हडले होर्डिंगां लायता आमच्या शेतांनी पळयत जाल्यार शेतांनी भातां कमी पिकता हायवे कुशीक आनी होर्डिंगां चड पिकता अशें दिसपा लागिल्लें आसा वचत थंय होर्डिंग आनी दुसऱ्या वाटेन पळयत जाल्यार हायवे कुशीक जी होर्डिंगां बारीक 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 अशी लायनीन उबी रावल्ली आसा त्यो लायटी पेटोवन रातच्यो ती थंय चकचकता आतां ह्या होर्डिंगाक लायटी कोणें दिल्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक खबर आसा काय ना आनी ह्या पुराय होर्डिंगांतल्यान रिवेन्यू सरकाराक कितलो येता लोकल बॉडीक कितलो येता आनी गोंयांक कितलो फायदो येता हाजो तोलमोल करपाची सद्या गरज आसा अनऑफिशियल फिगर्सा प्रमाणे 900 कोटी रिवेन्यू फक्त होर्डिंगाचो आसा टर्नओवर होर्डिंगाचो आसा गोंया खातीर भितरले 900 कोटींतले कितले येता ते खबर ना पूण भायल्या कंपन्यांनी दिल्ली मुंबय थंय बसून गोंय अशें डेस्टिनेशन पळयल्लें आसा की गोंयान वचून एडवर्टायज करा आनी ताका लागून तुमकां मॅक्झिमम आयबॉल्स मेळटले एअरपोर्टार वयल्यान देंवल्या उपरांत तुमी पळयतले खुबशे एडवर्टायजमेंटाची लायनूच सुरू जाता आनी ताका लागून लोक जे गोंयची सुंदरता पळोवपाक येता तांचे कडेन कांयच पर्याय नासता फक्त होर्डिंगां पळोवप कांय जाग्याचेर घडी आमकां अशें दिसता की आमी गोंयान आसा काय मुंबय आसा कारण येदी मोठी होर्डिंगां फाल्यां ती पडली जाल्यार कोणाचें कांय कोणाक खबर ना हाजे पयलीं होर्डिंगां पडून अपघात मुंबय जाल्ले आसा सो बारीकशा रिलान एकूच मागणी सरकारा कडेन की एक रुल्स एंड रेगुलेशन्स जावचे आनी ताजे वरवीं होर्डिंग्स झोन किंवा नो होर्डिंग्स झोन अशें डिसायड करचें म्हणजे कांय झोन आसा ते नो होर्डिंग्स झोन घालचे तेच्या फाटल्यान आमकां आमचे सुंदर पर्वत दिश्टी पडटले आमची रानां दिश्टी पडटली आमचे ग्रीनरी दिश्टी पडटली म्हणजे ट्युरिस्ट आयले ताका कळटलें बाबा फक्त बिचीस न्ही जाली ही ग्रीनरी आसा सो गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आसतना वी हॅव टू लूक एट दीस पार्ट ऑल्सो होर्डिंग्स आनी बारीक बारीक बॅनरांचेर नदर घालची पडटली बिफोर वी एंड एक हे सांगता खुबशे जाण आमचेच पॉलिटिशियन दिवाळेक लायल्ली होर्डिंगां फुडल्या दिवाळी म्हणसर काडना एटलिस्ट त्यांचेर तरी म्युनिसिपालिटीन आनी पंचायतीन एक्शन घेवचें आनी सांगचें बाबा तुजें तोंड दिवाळेक तुवें दाखयल्लें परत दुसरी दिवाळी जायत आयली मरे मातशें काड लोकांक पळोवन पळोवन वाज आयिल्लो आसा आनी जे इलेक्ट्रिसिटी मिटर आनी ताजेर इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्सफॉर्मर आनी जे गजालींचेर होर्डिंग लायता तांकांय बी रिवेन्यू अर्न करपा खातीर फाटल्यान पडचें कारण केबलान जसो रिवेन्यू गेल्लो आसा तसो ह्याय गजालींनी रिवेन्यू गेल्लो आसा तुमी पळयतात गोवा न्यूज.